वाळपोयसावन साखळे वचपी रेडीघाट रस्त्याचेर शेनवारा सकाळीं सेल्फ एक्सिडेंट जालो. गाडयेवयलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान हो अपघात जालो अशें कळटा. जबर धपको दिल्ल्यान गाडी सोमतीच परतली. ह्या अपघातान गाडयेचें बरेंच लुकसाण जालां. गाडी वेळूच वाळपोयच्या प्रमोद फातर्पेकाराची अशें कळटा. राज्यात अपघाताचें प्रमाण दिसान दीस वाडत आसा आनी असोच अपघात आतां रेडीघाट सत्तरी हांगासर जालेलो आसा. वेळूच वाळपे हांगातलो प्रमोद फातर्पेकर हो वाळपेच्यान साखळे हांगासर वयतालो आनी जेन्ना रेडीघाट पावलो तेन्ना तेजो हो स्वयं अपघात जालेलो आसा. ह्या अपघातान तेजी ऑल्टो कार ही पयली भिंती कापडली आनी मागीर ती पलटी जालेली आसा. ह्या अपघातान तेजी गाडयेची खूब लुकसाण जालेलें आसा. मेन म्हटल्यार हो जो वाळपे टू रेडीघाट रस्तो आसा तो मेन रस्तो आसा आनी ह्या रस्त्याचेर मोठ्या प्रमाणांत वाहतूक जाता आनी जेन्ना हे अपघात जालो त्या टायमार गाडी खंयची येयनासली म्हणून मोठो अनर्थ टळलो आसा. वाळपे पुलीस सध्या घटनास्थळी दाखल जालेले आसा आनी फुडलो तपास सुरू आसा. आमी अशें आमकां खबर आसा की हो जो रस्तो आसा तो त्या रस्त्याच्या सायडीक व्हडलें झाड आसा आनी जेन्ना तो आतां अपघात जालेलो आसा तें झाड जें कापाची गरज आसा. वाळपे पणजे रस्तो आसा तो सद्या बिकट म्हणजे रेडीघाटची जे रस्तो आसा तो खूब तेजी बिकट परिस्थिती जालेली आसा आनी सरकारान तो रस्तो बेगींतल्या बेगीन दुरुस्ती करपाची अशी मागणी हांगातल्या नागरिकांची आसा. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत.